कितलेशोच कोंकणी संस्था आसात, पूण फक्त आमी कितें करता काय म्हणल्यार एक वेगवेगळे अशे उत्सव करतात, फक्त उत्सव, शिक्षणीक मळार अशे भरीव कार्य कांय करनात. आमकां पूर्व प्राथमीक साकून पुराय कोंकणी जी भास आसा ती वेगळ्या पांवड्यार आमी तयार करपाची आसा. ह्या चित्रबोधा पासून आमी सुरवात करून भुरग्यां खातीर वेगवेगळी शिक्षणीक साधनां आमी तयार करपाची गरज आसा. पूर्व प्राथमीक साकून कोंकणीचे जी शिक्षणीक खेळ आसा ते आमी तयार करपाक जाय. ह्या चित्रपटा खातीर आमी खूब काम केलें आसा. आतांच्या कोंकणी भाशा मंडळाचे जे पळय वावुरपी आसा तांणी ह्या शिक्षणीक वावरा खातीर कमर बांदला अशें म्हाका दिसता. आनी तातूंत आमची गोंयची जी पळय आसा, गोंयची भाजी, गोंयची फळां, गोंयचें वातावरण, हें तातूंत चित्ररूपान आयिल्लें आसा. खूब म्हत्वाची गजाल ही. आनी हातूंतल्यान आमी जी भुरग्याची गरज आसा एक्स्ट्रा रिडींग कोंकणींतल्यान तांकां मेळटलें अशें म्हाका दिसता. चित्रबोध जें पुस्तक आसा, ही पुस्तक खर तर मुळाव्या विद्यार्थ्यांच्या भितर जें शिक्षणा संदर्भात किंवा शिकपा संदर्भात किंवा आमी जेका बालशिक्षण म्हणटा ह्या बालशिक्षणा संदर्भात गोडी निर्माण करप, मोवाळपणान तांचे लक्ष ह्या अभ्यास किंवा विद्यालय नावाच्या एका केंद्राकडे लक्ष ओढप हाजे कडेन खूब लक्ष दिता. आनी देखून चित्रबोध पुस्तकांतल्यान चित्र आणि अक्षरां हांचो मेळ घालून एक सुंदर प्रकारे हे पुस्तक तयार केला, जाचो गेल्या एका वर्षाचो अणभव असो आसा की चित्रबोध पुस्तक भुरग्यांनी पळयल्या उपरांत एक तरेची भुरग्यांच्या मनात एक उमेद निर्माण जाता आणि ते पुस्तक उघडचें आणि वाचपा संदर्भात एक उमेद निर्माण जावन भुरग्यांचे लक्ष ओढटा, इतलें सुंदर ते आसा. खरें तर सगळ्या मुळाव्या शाळांनी आमी जेका आमची आवय भास म्हणटा कोंकणी, ह्या कोंकणी कडेन जर आमी वतले जायत जाल्यार हें चित्रबोध पुस्तक सामकें म्हत्वाचें आसा, जिणे करून ह्या चित्रबोधांतल्यान भुरगीं सामकीं एकदम उमळशिकेन शिकतात आनी एक वेगळ्या प्रकारचें नातें आमी शाळा, बालशिक्षण आनी भुरगीं अशें निर्माण जाता. चित्रबोधा बाबतीन जर पळयत म्हळ्यार तें आमकां वाटेन कित्याक दिसलें, जेन्ना चित्रबोध आमी अंत्रुज गुड्यांनी पळयलो तेन्ना त्या चित्रबोधान खुबशें जाणून आयलें, म्हळ्यार अजून मेरेन आमकां कोंकणीन फळांचीं जावं खंयच्या झाडांचीं नांवां खबर ना, तीं आमकांय कळ्ळीं. तशेंच फक्त दोन दीस युवा महोत्सवाक बोवाळ करप जावं आनी खंयच्याच कोंकणी भाशा मंडळाच्या फंक्शनाक अटेंड करप ना, फक्त युवा महोत्सवाकूच बोवाळ करून गाजो वाजो करप, इतलेंच करून कोंकणीची सेवा जायना. कोंकणी खातीर ज्या लोकांनी काम केल्लें आसा तांची तोखणाय करप हें अंत्रुज गुड्यांक जावं म्हाका सदांच चड गरजेचें अशें दिसता. हे चित्रपट शाळांनी वाटून आमी कोंकणी भाशा मंडळाक एक म्हळ्यार आमचे कडल्यान अंत्रुज गुड्या कडल्यान तांकां तांच्या त्या कामाक हातभार असो लायला. कोंकणी भाशा मंडळाच्या अशा ह्या वावराक आमचो हो ल्हानसो पाठिंबो आनी हाजेय फुड्या कोंकणी भाशा मंडळान अश्यो कितलेशेच जर चित्रपट जावं वेगळे वेगळे आनी ते फुड्या कितें कितें तांचे उपक्रम चालूच दवरतले, आमचो सदांच आदार तांकां आसतलो हें अंत्रुज गुड्यांच्या वतीन सांगूंक सोदतां.